आता सीमा फर्नांडिस याच्या फुल्यातून हा विषाणूच पुढचा म्हणतो का फिरलेली विषाण कॉंग्रॅच्युलेशन फादर आणि पोर बी तुला आणि आज म्हाका भरपूर विचारल्या जाता आमच्या गोंयच्या सगळ्या आम्ही क्रिस्ती धर्माच्या लोकांक तशेंच गोंयच्या लोकांक की आज तुका आज यू बीन इन्स्टॉल कशें एज अ ऑक्झिलरी बिशप तर तुका कशें दिसता फादर हय आदारी वीस कसो पाप साहेबान ही म्हाका नेमणूक दिल्या पूण ती एक जबाबदारी आनी हांव म्हणपाचो हें एक सेवे चाकरीचें म्हणयार कोण कित्याक आमी जायते फावट म्हणटा आमचे पवीत सभेंत पदव्यो ना इट इज अ मिनिस्ट्री ऑफ सर्वीस आनी ह्याच मनान हांव फुडें वेतलो फादर म्हाका एकूच क्वेश्चन म्हणजे आमचे क्रिस्तांव आमचे सगळो गोंयचो लोक आशेन रावता तुजी दोन उतरां आयकून की आमचे क्रिस्ती धर्मा पासत आनी मनशा कुळा पासत तूं तुजो फोकस कितें आसतलो सी आमी ह्या फाटल्या दोन वर्सांनी ही परिशदीक वाट चलता आनी परिशदीक वाट चलप म्हणजे सगळ्यांक सांगाता भागा घेवन कसलोच वेगळो सार करनासतना भेदभाव करनासतना फुडें वचप आनी आमकां जेजून शिकयलां तो सगळ्यां बरोबर चल्लो आनी आमी आपल्या पावलांनी चलूंक ताणें आमकां केरीत उलो मारला म्हजें मन आनी हावेस हाचेरूच हांव पिरायतां थँक्यू साहेबांनो ऑक्झिलरी बिशप केलो म्हूण खुशाल आखो गोंयचो गांव तो नवो ऑक्झिलरी बिशप जावन आसा नांव ताचें फादर सिमियांव ही कोबोर आयकोन गोवा धामांव दिवं लोकांक बोगलें व्हडलें सातीस फासांव लोक बावळतान मागता देवान फादर सिमियांचेर घातल्यार पुरो बेसांव बिस्मान ताकाल दोना तालिगांव सांव पेदरू मार्सेल राशोल धाडलो बरो गोळी जावन शेळ्यांक ताणें बरो रस्तो दाखोवन सोडलो रोमा वसोन बायबल शिकोप केलें सिनोडाचो वार करून मान जोडलो ताचो बरो वार पूण पाप साहेबान आदारी बिशप म्हूण विचून काडलो सगळे पाद्री सांगता फादर सिमियांव सदांच म्हूण एक ल्हान उतरांचो पाद्री सादो ताच्या स्वभावाक लागून ताका रेस्पेद दिता गांवचो लोक मेस्त्री तसोच पेदो पाद्री जावपी भुरग्यांक शिकयता तो राशोल ओल्ड गोवा तोकलेचेर पेज घेवन केदो दुसऱ्यांक आदार दिवपी आपोण भुगतान सोसून दुसऱ्यांक पिवंक दिवपी उदो जे फादर ताका शिकयताले ते सांगता शिकपान हुंय तो जायती नामा वरो रोमा बायबल लायसेंसांनी पुनान डॉक्टर डिग्री घेतली वालोर खरो गोंयां जायत्यांनी क्रिस्तांव दोरोम सोडला तांकां जेजूशी फादर तूं हाडारो चाडलेल्या शेळ्यांक परो धर्मान हाडून जेजून केलोलो तो वावर कोर बरो फादर सिमियांवची आवयां नासा ताना ल्हान भुरग्यांक सदांच दोतोन शिकोयी
तसोच तेसरो जार करून फादराच्या काळजान जेजूचो मोग तिरो कोई दिसांनी रा जेजूची कोबर सांगून बरो रस्तो ताका दाखोई पादसिमी हांव मायच्या उतरार चलो लोकाची काळजांची कोई पादलो येला ताचो टिचर आसलो ताचे आवयची खबर तो सांगता खोरी सिमी हांव मागणे कोत्ता वडिलांक रेस्पेद दिता आवय ताची विचारी पादसिमी हांव बरो पाद्री जालो आवयन जेजूची शिकोण दिल्ली म्हूण बोरी तुमची भुरगीं बोरी जातली जेजूचो मोगतांच्या काळजान किलाय तोरी पादसिमी हांव आदारी बिशप जावून व्हडली जबाबदारी आसा तुज्या हातान कार्दिनाल फिलीप नेरी एकलो आसलो आतां दोगूय वावरात एकवटान सांत फ्रांसीस सायबाचे एक्सपोजिसांव आसा लोक येतलो गोंया संवसाराकतान मोठा जाल्यार तो इल्लीगल बंगलो तुमी दोगूय मोडात सांगातान तो इल्लीगल बंगलो तुमी मोडल्यार गोंयकार कुशाल जातले काळ जाणतान देवान तुका बोरी बोलायकी दिवं सोगली मागतात आमी बावळतान आमचो गांवचो गिद्दोचो फाद सिमियांव प्युरिफिकासांव फेर्नांदीस आका पाप सायबान आमच्या गोंयचो ऑक्झिलरी बिशप म्हूण विचून काडलो आमी गिद्दोलकारां खुशाल जावन आसा कित्याक हो एक घराबो आमच्या गिद्दोचो एक भारताचो घराबो ताची आवय एक बावाडती जावन आसलेली हांव जेन्ना पयलोच ह्या गिद्दोली गांवांत आयलो तेन्ना ती सदांच तिचें बरेंपण हांव आयकतालो ती दोतोन शिकयताली ती जायते हातून मिसोड आसली आनी आतांय ताच्यो दोगूय भयण्यो एके भाशेन आमच्या धर्मीक वस्तूंनी जायती मिसोड आसा म्हणटच आमकां हो नवो ऑक्झिलरी बिशप फावो जाला तो खरेंच एक भावार्थान वाडलोलो आनी खेरीत आमकां अभिमान हाडटलो आमकां खुशालकाय दितलो होली वीक त्रिदूम आमचो भाव फादर सिमा मॉर्निंग ट्यूजडे गूड फ्रायडे आनी इस्टर संडे हांगा आयिल्लो आनी त्या उपरांत दुसऱ्या सोनाराक कबर मेवली आमचो फादर ऑक्झिलरी बिशप केला म्हूण गोवा अंडामांव ते खातीर आमच्या लोकांक सांगतकच लोक खुशाल जालो लोकांनी ओडगलो कित्याक तो 3 दिसांक आसलो आनी त्या आदल्या वर्साकय तो आसलो सगळो तो लोक ताका ओळखता तरी आमी खुशाल आमचो गांवचो पूत बिशप जाला म्हूण ज्या मळ्यान तो वाग कोता देवाच्या मळ्यान देवान ताचे आशिर्वाद घालूंक आनी ताच्या वावराक बरो फळ मेळूंक आमी आमच्या भावा पासत मागता इट्स फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रेच्युलेशन्स एंड इट्स अ प्राउड मुवमेंट गोंयांक व्हडली खुशयेची खबर सो कशें दिसता जेन्ना तुमकां ही व्हडली रिस्पोन्सिबिलिटी दिल्या पळय तेन्ना ही रिस्पोन्सिबिलिटी म्हणटा पळय ती सेवेची तें एक व्हडपण न्हय ती एक पदवी न्हय जे भाशेन जेजून सेवे साखरेच्या मनान आपलें फुडारीपण फुडें व्हेलें तेच भाशेन हेंय म्हणयारपण कसल्याच मनान कसल्याच काळजांत फुडें व्हरपाचें